अरे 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 आवयस. अरे वा, आता हाजे किती घेतली तू आई? म्हाक मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया मग तुका जाय तितके तू सिरियला पळय. ती का काय तुक ग आई? एक बरो आयफोन घेऊया. हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही. तिका का तू करे रिला पोवपाची ती आता तुका झगडी करपाक जाय. टीव्हीच घेऊया. म्हणजे सांगलं पण आयफोन घेऊया. काहीच गरज ना, आयफोन टीव्हीच घेऊया ना. जाऊया आम्ही झगडे. सांगले एकदा टीव्ही सांगला नी. ओगी रावा मातशी. आजे तुका आम्ही दात घालूया भांगराचे. They call me Aji Boom Boom. भांगरा वालोर भुरगी बसून जाणा. So invest in gold and make a smart choice. Only at Ullas Jewelers. Residents of Benaulim have demanded the postponement of the Spirit of Goa Festival scheduled at Colva, stating that holding the event before the arrest of Gautam Khattar would be inappropriate and insensitive. Expressing strong concern over the situation, locals have urged authorities to take immediate action and meet their demand prior to proceeding with the celebrations. They have also appealed to the public and tourists to boycott the festival, emphasizing that collective unity is crucial to ensure accountability and to pressure authorities into acting swiftly. So हिंगा आज येवपा रिजन कितें? वेरी सिंपल. आमकां ते स्पिरीट ऑफ गोवा फेस्टिवल जाता तें आमकां सारकें एक डायरेक्ट आमी एक गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो ही फंक्शन आहे स्पिरीट ऑफ गोवा म्हणटाय तें. लास्ट फ्यू डेज कितें चलत तें सारकें वायट गांवां आमगे गोंयांत. आम सगळे वी आर ऑल हर्ट, सारके हटाय. आनी हे एसो परिस्थितीन एसोली फंक्शन करप कित्याक काय? वी आर इन नो मूड टू सेलिब्रेट एनी फेस्टिवल. कोणू गोंयकार आयज सेलिब्रेट करूं सोदना कांयच फेस्टिवल. म्हाका लोकल आमदाराक विचारपा जाय, तूं एसोले फेस्टिवल सपोर्ट कोत्ता तें बरें आहा. आम देखून जोरू तर तो कट्टर मुट्ट्याक धोलया आम देखून येतले हाल्या हे फेस्टिवलाक. पूण विदाउट हीज अरेस्ट how can you allow such a function? The government, the local MLA has to take a strong stand. How can you allow? At the same time, हिंगा सगळ्यांनी जो हें गायलाय सगळे हें गायलाय ते आमगे लोकल्सूच स्टॉल गायलाय ते सगळे लोकलानू गायलाय. तेमकां जोर तर तेमकां हालें हें जोर तर कॅन्सील केलें तेमगेले कॉम्पेन्सेशन कोण कोतलो? दॅट इज ऑल्सो क्वेश्चन. सो वी आर इन अ व्हेरी 50-50 सिच्युएशन आंता. लोकलाले स्टॉल आहे. आमकां कितें जाय? सरकारान थोडे चिंतपा जाय. एसो तेन्ना तूं फंक्शन कोता मूड कितें आहा तो गांवचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो कोणू आतां सद्या मूड आना एसो फंक्शना लागून. एट द सेम टायम इफ द गव्हर्मेंट कॅन कॉम्पेन्सेट दीस ऑल दीस स्टॉल ओनर्स सगळे गोंयकार स्टॉल आहाय ते तेम कॉम्पेन्सेट कराय तुमी आनी हो शो बंद कराय. तेच भाशेन ऑर्गनायझर देखून गोंयकार सॉरी ऑर्गनायझर न्हू एक स्टेज बी गायलाय ते आमी ती एक गोबायला एल्विस आनी शेरन म्हणटाय ती तेमगे देखून पयशे आहाय तितून. Like, subscribe and get notified.